23 एप्रिल 2019 लोकसभेची वेंचणूक आसात आनी गोंयान 2 कॉन्स्टिट्युएन्सी खातीर ही वेंचणूक जातल्यो. त्या भायर 3 असेंब्ली सेगमेंट्स आसात तांच्या खातीर हे मतदान जातले 23 एप्रिलाक. आनी आमी म्हणटात की वेंचणूक हो एक महाउत्सव आसा, एक व्हड सण देशाचो, एक डेमोक्रेसीचो एक सण आसा. त्या सणान सगळ्यांनी मिळून सहभागी जावपाक जाय. आनी इलेक्शन कमिशन म्हणटा की नो वोटर टू बी लेफ्ट बिहायंड, खंयचोच मतदान फाटीं उरचो ना. प्रत्येकाचे कर्तव्य मतदान करप आनी सगळ्यांनी मतदान करपाक जाय. आपली जबाबदारी एक बरो नागरीक, एक रिस्पॉन्सिबल सिटीजन असो प्रत्येकान आपली जबाबदारी करपाक जाय. त्या खातीर वोटर्स अवेरनेस करपा खातीर ही तालिगांव एसीची रॅली आसा. AERO for 12 Talegaon constituency. My message to all is that on 23rd of April 2019 Goa votes, and I want each and everyone to come out and vote. So get inked and go vote. 23 एप्रिलाक लोकसभेचो वेंचणुकेचो महाउत्सव आसा. तेन्ना आय एम अपीलिंग टू ईच एंड एवरी वोटर की सगळ्यांनी व्हडा उमेदीन आपल्या घरांतल्यान भायर सरून मतदान करचें, बिकॉज एवरी वोट मॅटर्स. प्रत्येक मत हे खूब मोलादीक आसा. तेन्ना सेव द डेट फॉर 23rd एप्रील अँड गो वोट. 23 तारीख हो सगळ्यात महत्वाचो आणि वेंचणुकेचो दीस जावन आसा. प्रत्येक तरणाटे आपल्याक अभिमानान आमी सांगूं शकता की देश घडोवपा खातीर आमचो हक्क आसा आनी देश घडोवपा खातीर आमी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेतात. आनी त्या दिसाक न चुकता प्रत्येकान मतदान करचें होच आमचो मुख्य उद्देश आसा. हीच आमची एक मॅसेज आसा. आनी आमी सगळ्यांनी युथांनी फुडें वचून देश आमचो सांबाळपाक जाय.